येवकार हा समृता खणगावकर, सुरतपेळेचे हेडलाईन्स। फोंड्या मेवण्यानच केलो भावजीचो खून, सोऱ्याच्या नशेत घडले प्रकरण, खून करपी पुलिसांच्या ताब्यात। राज्यात वाढल्या अपघात, चिखले अँब्युलन्स आनी कारी मदी भिरांकूळ टक्कर, 2 जाण जखमी, जाल्यार कारीचे जाला बरेच लुकसाण। शिरगांव जात्रेक जाले खेटाखेटी उपरांत खर पुलीस बंदोबस्तात कौलांक जाली सुरवात, लोकांच्या भलायकेक लागून वाडयली पुलीस गस्ती, सगळी दुकानां काडपाचो आदेश। आनी आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। राज्यात गुन्यांवकारी घडणुकांनी भर पडत असताना फोंड्या कोड्डार निरंकार वाठारात सोमारा रातीकडेन खुनाची घडणूक घडली। सोऱ्याच्या नशेत आनी किरकोळ कारणांक लागून मेवण्यान आपल्याच भावजीचो खून केलो। दुबावीत डेव्हिड टोपी या 40 वर्षाच्या दादल्याक पुलिसांनी अटक केला, जाल्यार दीपक तिर्की या 27 वर्षाच्या दादल्याक मरण आयले। पळयत कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। कोडार आसा आनी राती हांगा इन्सिडेंट जालो, एक मर्डर जाल्ले आसा आनी जे हांगा जे आतां सद्याक इन्स्पेक्शन करून आयिल्ले पुलीस आयिल्ले तांणी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा। 21 ताका सद्याक अरेस्ट केल्लो आसा आनी पळया आतां हेजी फुडली जी कारवाई आहा ती सगळे पुलीस आहा DSP आसा तेय बी करतले। अरेस्ट केल्लो आसा आनी सद्याक तो रेजिडेंट झारखंडचो, पण हांगा रावताले ते हांगा ते फार्म जे आसा एक कोळेगार आसा, कोळेगाराचे ते देखरेख करताले। अशें म्हणटात की मेवण्यानूच भावजीक मारलो आसा आनी तो भावजी आहा तो 27 वर्सांचो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगावकर आनी ओमकार देशप्रभू। राज्यात अपघातांनी दिसपट्टो भर पडत आसा। मंगळारा चिखले महामार्गार अँब्युलन्स आनी कारी मदी भिरांकूळ अपघात घडलो। या अपघातात कारीचे बरेच लुकसाण जाला, 2 जाण जखमी जाल्यात। पळयात। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगावकर आनी मुजेब शेख। शिरगांव जात्रेक जाल्ल्या खेटाखेटी उपरांत आता खर पुलीस बंदोबस्तात कौलांक सुरवात जाल्या। सुवातेर चड गर्दी जावची न्ही आनी लोकांक आडमेळी येवचे न्हय हाका लागून पुलिसांची गस्त वाडयल्या। जात्रेक घातिल्ली सगळी दुकानां काडपाचो आदेश दिलो। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। शिरगांवच्या जात्रे दिसा स्टॅम्पेड जाल्ले, त्याच्या उपरांत आता आयज मंगळवार आनी आयज देवी जी आसा ती मंदिरान वतली। ह्या 5 दिसांक सामको कडक असो अवस्था पुलिसांनी दवरलेली आसा। तशेंच
जी समिती आसा देवळाची तेंच्यांनी आव्हान केलें लोकांनी ह्या 5 दिसांक कमी येवचें कवल घेवपाक आनी आयज सामकें वेवस्था कडक अशी दवरलेली आसा आनी सगळीं जी शॉपां आसा ती सगळीं क्लियर केल्ली आसा गांवची डेप्युटी कलेक्टर SP तशेंच नॉर्थ गोवा कलेक्टर हांच्यांनी येवन सगळे इन्स्ट्रक्शन्स तांकां दिल्लेले आसा आनी आतांय देवी सादारण 7:30 उपरांत देवळान पावपाची शक्यताय आसा तेच्या खातीर आतां जो कॉल आसा थंयसरूच मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स दवरलेलो आसा तशेंच ड्रोन बी तांच्यानी सुरू जे काय कितें घडपाक जायना हेचेर कडक अशी नजर तांची आसा आनी आतां आमी पळयतात की सगळे देवळा कडेन बी पुलीस बसल्या आनी सादारण 8 वरांचेर देवी दर्शनान मंदिरांत पावतली अशी शक्यता आसा आनी जी वेवस्था आसा ती कडक तांच्यांनी केल्ली आसा आनी परत एकदां समितीच्या वांगड्यांनी आव्हान केलां की लोकांनी शक्यतो आयज तरी येवचें न्ही आनी जी आव्हान केलां तेचें पालन करचें. 2 मेक शिरगांवची जात्रा जाली. जात्रेक जाल्ल्या खेटाखेटींत कांय जाणांचो जिवय गेलो. कांय जाण जखमी जाल्यात जाल्यार कांय जाण अजून मेरेन हॉस्पिटलांत उपचार घेतात. सुवातेर पुलीस आसूनय खेटाखेटी जाल्ल्याचें दिसून येयलें. हाका लागून कौलांक लोकांची गर्दी नाका. तेच बरोबर निमण्या दिसा म्हळ्यार आयज कळस देवळांत व्हरतना भायल्यांक कोणाकच प्रवेश दिवचे ना अशें खुद्द श्री लयराई देवस्थानाच्या अध्यक्षान बसकेन सांगलें. ते भायर सगळीं दुकानां काडपाचो प्रोसेस चालू आसा. चौगुले मानकरी आणि बाकीचे सेवेकरी असतात ते देवा बरोबरच असतात आणि घाटवळ म्हणा पाणी म्हणा भट म्हणा हे आमच्या देवळी म्हणा ड्युटी घेऊन हे सगळे ही टीम कशी आसा पळय न्हू तितकेच देवळान वयतले जे काम आसा ढोलकीवाले. काल पयर आमी 2-3 दीस लोकांक सगळ्या भाविकांक आव्हान करीत आसा. आमचे अध्यक्षान काल पयर आतां परत आमी तुमकां सगळ्यांक आव्हान केल्लें आसा आनी आयज जात्रेचो 5वो दीस. आयच्या दिसा देव आतां आयज मंदिरान वयतले की जात्रा आमची सोंपली. आतां सकाळ पासून आतां पर्यंत सामकें सुरवात थंडपणान चल्ला लोकांची गर्दी बी ना पूण तरी आसतना परत एकदां तुमकां एक आव्हान करता की आतां सांज पर्यंत एक सादारण 7 ते 8 पर्यंत देव मंदिरान वचपाची शक्यताय आसा. जसो 3-3 वरां देव फुडें पावला ह्या टायमार देव आतां वडा कडेन पावला म्हणजे सादारण 4 पर्यंत तरी थंयसून वडा कडसून भायर सरतले 4 पर्यंत आनी 8 पर्यंत मंदिरान वयतले. तेन्ना परत एक लोकांक एक तुमकां एक आव्हान करता नम्र विनंती करता की लोकांनी गर्दी करची न्हू आनी आमकां सहकार्य करचें न्ही आनी शॉपां सगळीं काडल्यात आतां ही हय आमी सगळीं आमच्या मामलेदारान बी सगळीं रावली पुलिशेन बी सगळीं शॉपां क्लियर केल्या. म्हणजे रोड सगळो क्लियर आसा. रोड क्लियर आसा. लोकांनी आतां लोकांनी आतां भायले म्हणजे भायले येवपाची आमी ऑलरेडी आतां गेटी बंद जाल्ली आसा आनी लोकांनी भायल्यान कितें कोण कशें येयल्ले बी पयलीं बी आसा जाल्यार लोकांनी सहकार्य करचें इतकें तुमचे कडेन मागता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. धर्मापूर NH महामार्ग कुशीक अचकीत सुक्या तणांक उजो लागलो. ह्या घडणुकेत येरादारी करप्यांक बरोच त्रास सोंसचो पडलो जाल्यार उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धांव घेत उजो आटापांत हाडलो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. ह्या दिसांनी उजो लागपाच्यो ज्यो घडणूक आसात त्यो खूब जायत आसात आनी एवरी डे उजो लागता आनी हो उजो लागता हो गरमेचेर लागता. खंय तरी चडसो उजो जो आसा हो ग्रासा लागल्या उरता आनी ह्या ग्रासा उजो लागतरी हांगा खुबशे त्रास जे आसात हे लोकांक जातात. खुबशे घडणूक अशी करून घडले कडेन आसा. आज ह्यो नॅशनल हायवे 66 जी आसा धर्मापूर हांगा उजो लागले कडेन आसा ग्रासाक आनी हे हायवे कशी लागले कारणान ज्यो गाडयो ज्यो एवटेन वयतात तांकां ड्रायव्हरांक इतले त्रास जाला की मुखार गाडी येता ती सुद्दां कळना कित्याक हो जो धुंवर आसा हो सगलो वाऱ्याचे रस्ते येता रस्त्यार आनीक ड्रायव्हर जे आसा गाडी चलयता तांकां खुबशे जाणां त्रास जाता. बायकवाल्या त्रास जाता आनीक आज तूं सांगपा म्हणलें जाल्यार आज जे मडगांवची फायर ब्रिगेड आसा ही येवन सद्या उजो पालयता. हांगा उजो लागपाचो हो प्रयत्न चालूच आसा. आतां हो कसो लागता म्हूण तो कळना. आतां ही गरमी जाता ह्या गरमेचेर लागता काय कितें म्हूण कळना. आज रस्त्या कुशीक लागले कडेन आसा. फाल्यां येदा कदाचित जर कित्याक जर एक्सिडेंट आनी बायचान्स कितें वायट जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल म्हणून आमी मागता की पयलीं हें निवळ करपाक जाय. हांगा PWD रस्त्या कुशीचें आसा तें निवळ करपाक हें निवळ करून जालें तर अशें जाता. म्हणून आमी मागतात की लोकांक कितें कॅज्युअलिटी जावचे पयलीं
हे जे आसा हे निवळ करचे आनी हितूंक लोकांक रिलीफ दिवचे म्हणून मागतात. 12:35 आमी गाडी मडगांव फायर स्टेशनार सावन टर्न आवट केली. बेगीचे बेगी आमी तो स्पॉटार पावले आनी पयले हिंगा उच पेट्टालो आनी सगळो जो स्मोक आहा तो रस्त्यार वयतालो आनी लोकांक त्रास जाताले. ड्युटी करून बेगीचे बेग फायर फायटींग स्टार्ट केलें आनी तो उचो कंट्रोलान हाडलो आसा आनी फुडें इल्ले ते पालोवपाक ट्राय केले. वो ग्रासा लागला न्हू. ड्राय ग्रास सगळे सुकले तोंड आनी बेश्टे नाकडे जे तेका लागले तो. पण सध्या कंट्रोला आसा. कंट्रोल आमगे ड्युटी करून आनी बरें काम करून सध्या तो कंट्रोलान हाडला आनी आमी फुडें फक्त ते पालयता. आनीक आसा न्हू पेटलो. फुडें पेट्टा तो पालयता. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, समरिता खणगावकर आणि ओमकार देशप्रभू. सातोळ दाबाळ वाठारात न्हंयचेर कपडे उमळपाक गेल्ली विश्रांती गांवकर हिजेर मानग्यांनी हल्लो केल्ल्याची घडणूक उक्ताडार आयल्या. हे घडणुके उपरांत विश्रांती गंभीर जखमी जाल्या. न्हंयचेर कपडे उमळटाना बायलेचेर मानग्यांनी हल्लो केलो. सातोण दाबाळ हांगा धपको दिवपी घडणूक घडली. न्हंयचेर कपडे धुताना विश्रांती गांवकर नावाचे बायलेचेर 2 मानग्यांनी जीव घेणो हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यांत तिका गंभीर दुखापत जाल्ल्यान तिचेर हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. पर्वरी घुमर रेस्टॉरंटा कुशीक चौगम रस्त्यार व्हड कंटेनर ट्रक लवणलो. कोणाक कांय जालें ना, पूण येरादारीत व्हड आडमेळी येवन खूब वेळ रस्तो ब्लॉक उरलो. ही घडणूक सकाळी सुमार 8:30 वरांचेर घडली. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. कुट्टरेच्या मायनतळे हे तळे नुस्तें ब्रिडींग करपाक आदी ऑक्शनाक भायल्यांक दिताले. आता फकत शेतकारां खातीर लिलाव करपाचे समितीन थारायला. हाका लागून शेतकारांकय मजत जातली. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. हें जें सिजन आसा हें सिजन नुस्त्याचें सिजन आसा आनी हें सिजन म्हणल्यार गांवठी नुस्त्याक जें बांद बांदून या तळी बांदून जें करतात हेंचें आसा. आनी ह्या गांवांक सद्याक हो सिजन जो चालू आसा असोच सिजन ह्या दिसांनी जो कुडतरे गांवांक चालू जाले कडेन आसा. आज रायतळे जें आसा हें माल्ले कडेन आसा आनी खुबशे गांवठी नुस्तें जें आसा आनी तितूंक ब्रीड करून तयार केल्लें नुस्त्याक जें आसा हें आज बरें बरें नुस्तें आज मेळ्ळे कडेन आसा आनी लोकांनी खूब गर्दी केले कडेन आसा हें नुस्तें घेवपाक. आनी हें फ्रेश नुस्त्याक कित्याक हितूंक कॅमिकल कसलेंच कांयच ना आनीक हें सामकें बरें करून तयार केल्लें नुस्तें आसा. त्याच बरोबर हें जें तळें आसा ह्या तळ्याचेर जर 35 ते 40 फार्मर्स जे आसात हे डिपेंड जावन आसात आनी ह्या तळी बांदतरेक हांगा नुस्त्याक एक उणें पोसतात आनी हेजें उदक जें आसा ह्या फार्मर्सां मेळटा आनी फार्मर्स तेजेर शेत रोयतात आनी ह्या शेताचो सगळो फायदो जो आसा ह्या फार्मर्सांक मेळटा. त्याच बरोबर हे जे फार्मर्स आसात हे पयलीं हें तळी जें आसा हें भायले लोकांक पावणे दिताले पूण ह्या खेपेक तेणी अशें ठरयलें की खुद आमी शेतकारांनी घेवया आनी शेतकारांनी हें तळी मारून नुस्त्याक लोकांक दिवया म्हणून. ते आनी ऑक्शन करपाक नाका ह्या हेजेर जी कमिटी आसा ती एग्री जाली आनी तेणी हें तळी जें आसा हें फक्त तेंकाच दिलें. कुट्टरी माय तळे या तळ्याचे उदक शेतकारांनी नुस्तेमारी खातीर सोडला. या वाठारांतले शेतकार एकठांय जावन शेतकामां खातीर उदकाचो उपेग करपाक मेळचो म्हूण हे तळे बांदताले. एकदां शेती जाली काय ते तळ्यांतले उदक सोडटात. ह्या तळ्यांत वेगवेगळ्या जातींचे नुस्त्यांचे ब्रिडींग जाता. आदी समिती तळयेचो लिलाव करताले पूण आतां शेतकारांक नुस्तेमारीचो लाव मेळपाक जाय अशें समितीन थारायला. स्पेशल थँक्स टू KV साऊथ गोवा हे आमकां फ्री ब्रीड दितात. शेतकार आमचे चड आसात पूण वांटेक येता आसतना वांट कोणा जाय त्या शेतकाराक आमी हें दितात. आतां सद्या आमकां 45-46
आहा शेतकार 3 वर्सांनी आमी रस्तोय करता शेताचो, ताका लागून आमी कमिटीन डिसिजन घेता की काम चलता आसतना आमकां उदकूय सोडपाक बरें पडटा, फकत शेतकारांक दर्या म्हणला आमी. रवू आहा, केटला आहा, पितळ आहा, चिकालो आसा. गव्हर्मेंट सपोर्ट करता म्हणल्यार आमकां हे आतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आमकां ब्रीड दिता आनी आमी भायर सावन नुस्तें हाडून घालतात ब्रीड, केरी जावं हुबळी सावन आनी तशें करून हाडटात. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. आयएमडीन गोंयांत पावसाचो येल्लो अलर्ट जारी केला. ढगाळ मळब आणि वादळी वाऱ्याची शक्यताय आशिल्ल्यान राज्यांतल्या कांय वाठारांनी विखुरिल्ल्या पावसाची आणि वादळी वाऱ्याची शक्यताय आसा. भारतीय हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण कांय सुवातांनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. दोनूय जिल्ल्यांतल्या कांय सुवातांनी वादळी वाऱ्याचो वेग 30 ते 40 किलोमीटर प्रति तास मेरेन पावपाची शक्यताय आसा. मळबात कांय प्रमाणात कुपां दाटतली आणि दिसभर धुक्याची परिस्थिती कायम उरपाची शक्यताय आसा. अस्थिर हवामान आसून लेगीत तापमान स्थिर उरपाची शक्यताय आसा. चडांत चड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस आणि उणेंत उणें 27 डिग्री सेल्सियस आसतले. येता त्या दिसांनी तापमानात व्हडलोसो बदल जावपाचो अदमास हवामान खात्यान दिवंक ना. मंगळारा पावसा खातीर येल्लो अलर्ट. कांय सुवातांनी हलको ते मध्यम पावसाची शक्यताय. 30 ते 40 किलोमीटर वेगान घोळटले वादळी वारे. दाटतली कुपां, धुकें पडपाची शक्यताय. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.